Like, subscribe, and get notified. सरकार जी वेगळी अमेंडमेंट हाडल्या 17(2) आणि 39(a) त्याच्या अंतर्गत हे गोंय काबार करपाक फुडें सरलेले आसा आनी तितून हे आतां गांवांनी पावले आसा आनी खास करून उल्लेख करता आज आमी मेमोरंडम दिवपाक येयल्ले आसा ते म्हणजे आमची ओल्ड गोवा वाठारांची मोती दोंगर जी हांगा आमची चर्च आसा त्या चर्चीक तेको लागून एक प्रॉपर्टी 1,64,000 जाचो ओनर आसा मिसेस एनिग्मा प्रॉपर्टीज प्रायवेट लिमिटेड वो भायलो तेणी ही प्रॉपर्टी घेतलेली आसा आनी ती आतां प्रॉपर्टी कन्वर्शनाक घातलेली आसा म्हणजे गॅजेटाचेर आयिल्ली आसा. आतां गॅजेटाचेर येतकूच ताका जवळ जवळ 30 दिसाचो टायम आसता फक्त सजेशन दिवपाचें. हेज्यान पयलीं खुबश्यो गोश्टी जाताल्यो त्या वेळार सरकार कितें करतालें की सजेशन आनी ऑब्जेक्शन आसतालें पूण आज आमी पळयता की ऑब्जेक्शन हे काडून उडयल्लें आसा म्हणजे हिटलरशाही चालू आसा. ऑब्जेक्शन आपलो गांव सांबाळपाक लोकांक आतां अधिकार दवरलेलो ना की बाबा हें आमकां नाका म्हणपाक फक्त सजेशन दिवपाचो प्रकार चालू आसा आनी त्या खातीर प्रखर विरोध करपाक आज आमी फुडें येयल्ले आसा. हेज्यान पयलीं म्हाका दिसता खुबशे जाणांनी हांवें म्हजी वैयक्तीक हांगा विरोध केल्लो आसा तेज्या बरोबर आमची सेव ओल्ड गोवा कमिटी आसा तेंच्यांनी हांगा मेमोरंडम दिल्लो आसा. आमची सायनींग कॅम्पेनींग बऱ्या पैकी चालू आसा. आज आमी जवळ जवळ 300-350 सायनीचे मेमोरंडम सबमीट करपाचे आसा. सगळे गांव आसा आमचे आनी त्या दोंगरावयलेचें उदक आसा तें मॅक्झिमम आमच्या करमळचें जें तळें आसा ताका मॅक्झिमम उदक थंयच्यान वयता म्हणून अशा पद्दतीचें जर कन्वर्शनां सरकार करपाक लागलो आमचो नेचर उरतलो कसो. त्या खातीर लोकांचो प्रखर विरोध त्या कन्वर्शनाक आसतलो आनी त्या वाठारान खास करून गोंयच्या ओल्ड गोवा ह्या वाठारान ज्या वाठारान जे युनेस्को रिकॉग्नायज आमचे हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ते दवरपाक आमी आज खास करून एक मेमोरंडम सबमीट करपाक आयिल्ले आसा. आनी ही जी सुरवात आसा ती आतां सुरवात जाल्ली आसा कारण मोठ्या पद्दतीन लोकांचो विरोध थंय सुरू जाल्लो आसा. हांव बाकीच्या गोश्टी कडेन उलयना पूण हो मुद्दो जो आसा तो अत्यंत म्हत्वाचो आसा आनी म्हाका दिसता समस्त गोंयकारांनी हांव विनंती करता जर आमचे हेरिटेज व्हॅल्यू आमी तर राखतले जाल्यार अशा पद्दतीचे कन्वर्शनां आमकां खंय तरी ती बंद करची पडटली. आनी सरकाराक एक शिटकावणी दिता की आज जरी आमी कमी प्रमाणान हांगा एक डेलिगेशन घेवन येयल्ले आसा जर येदा कदाचित ती कन्वर्शनां जर तुमी चालू दवरली जाल्यार मोठें आंदोलन करपाक आमी फाटीं फुडें सरता. म्हजो एक अपील आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक पळय तुवें भुतानीच्या प्रोजेक्टार इमिजिएटली आतां एक्शन घेवपाचें थरयलां कॅबिनेट मिटिंगा पयलीं सगळी आनी बाब समिलान सांगलें सरकारान एक कायदो हाडचो ह्यो जमनी सांबाळपाक. हें फरें हें एकदम फरें की गोंयकार आमचेच गोंयकार भाटां आनी शेतां आनी सगळें विकता आनी थोडे चल्ले. सरकारान हाजेर मातसो विचार करचो कित्याक गोंयकार उणे जायत आहा गोंयांत आनी चड उगत लागचो ना. आयज तर सरकार हाजेर एक्शन घेना आनी म्हाका खात्री आहा मुखेलमंत्री हाजे आमी हें पळय आज निवेदन दिता ते मुखेलमंत्री हाजेर लक्ष दितलो आनी तूं भुतानीच्या प्रोजेक्टाक जें स्टॉप करूंक सोदता तशेंच हांगाय करतलो कित्याक ही हेरिटेज सायट आनी हें तर करिना. आयज गोंयकार डेंजरान आहा. पंचायतीन ते पावले सेक्रेटरीन येल्लाप्पा आनी जल्लाप्पा पावता.